जायते फावटी मनशान उद्गारलेली आयकूं येता, कांय बऱ्या गोरेब्यांत आमी जल्मलीं, आवय बापायन रेस्पेतान वाडयली, पूण अमक्या मनशान आमकां पातकांत घातली. आतां आमी सोंपेपणी ताळणेंत पडटा. जेन्ना देव आमच्या जिवितांत उणो जाता तेन्ना आमच्या जिवितांत एक रिकामो जागो जाता. देवचाराचे ताळणेंत पडून आमी हो रिकामो जागो पातकान भोगता. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत जुवांव आमकां उगडास कोत्ता की जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो देवचाराच्या वावराचें निसणटण करूंक आनी पोत्तून देवाच्या भुरग्यांचो उंचलो दर्जो आमकां पोत्तून दिवंक. अशें करूंक आमकां आयचें शुभ वर्तमान वाट दाखयता. जुवांवाचे शीस जेजू खंय रावतात काय म्हूण विचारतात तेन्ना जेजू म्हणटा, ये आनी पळय. ते वेतात आनी जेजूच्या जिविताचो अणभव घेतात आनी हो अणभव दुसऱ्या तांय वांट्टात. जेजूक आमच्या जिवितांत जागो दिवंक वावरुया, ताचो खरो अणभव घेवया आनी दुसऱ्यांक वांटुया. अशें केल्यार पातकाक आनी ताळणेक सवकास आमच्या जिवितांतली आमी पयसायतले. खालतिकायेन जिवन दुबळ्या सवें काकलूत दाखोवया. पयले सुवातेर उदार जावया. उदार आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या तांय एकामेकाक वेळ करून कसलोच वेगळोचार करिनासतना एकामेकाचे प्रस्न सुटावे करून दर एकल्याच्या गरजांनी आदार दिवन. तशेंच आमी उदार जावया आमच्या वाड्यांत आनी समाजांत आसलेल्या दुबळ्या तांय. तांकां आमचो वेळ दिवया. तांकां आमचो वेळ दिवन तांच्या जिवितांत आसलेले प्रस्न आनी अडचण्यो सुटाव्यो करूंक आमकांच खालती करून आमचें व्हडपण सोडून तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडून काकुत्सार जावंक वावरुया. दुसरे सुवातेर एकामेकाच्या गरजांक पावून उदार जावया. देवान म्हाका जायत्या देण्यांनी भरला, भरपूर गिरेस्तकाय दिल्या, न्हय ती म्हज्या फायद्याक व्हरून म्हाका नांव जोडून घेवंक, पूण ती दुसऱ्याच्या गरजांक भोव करून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांक वापरून काकलूत दाखोवंक दिल्या. हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग कोत्ता अशें भाग्योन पावलो म्हणटा. आमी हांसत्या तोंडान दिवन गरिबा तांय काकलूत दाखोवंक तयार आसा काय? तिसरे सुवातेर उदार जावया. आमकांच उणें करूंक दुसऱ्यांक दिवन भाग्योंत मादर तेरेजा अशें म्हणटा, जेन्ना आमी आमच्याच पोटाक चिमटो काडून दिता तेन्ना आमचें दान अदीक मोलाचें जाता. जेजू देवाचो पूत जावनूय खालती जालो, ल्हान जालो आनी दुबळ्या धाकट्याची सेवा केली. तोच जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो. ताकाच शेवून आमी जेजू भाशेन जावंक वावरूंक दर एकल्या पासत फावो ती कृपा आनी बळ मागुया.